ना ताका आपय मुगो नाव लागते नाही हे माझे बारीकशे बाग आसा आनी माझे सोबत माझे घर आसा नाही अशें व्हडलो आंबो आसा आंब्याचें झाड हो सगळें दोन सायडीन हे सायडीन पडलो आनी अर्दो हे सायडीन पडलो आनी 2 माड मोठे आसले ते पडले आता ते सगळे मारयो केळी बी आता सगळे काबार जाले त्या हांगासर ते आमकां हे ना बारीक बारीक भुरगीं हांगा सदांच खेळटालीं तेंचो एक म्हाका बरें दिसता की ते टायमार ती घरान सरली आनी हे अशी हे घडले ते बरें जालें म्हणटा की ती सगळ्या भुरग्यांक कोणाक कितें सांगना म्हणटा सदांच 5:30 टायमार बारीक बारीक भुरगीं हांगा खेळटालीं ते देवान तेंचें बरें हें केलें ते लुकसाण जालें ते हें ना म्हणजे भुरग्यांचें कितें हें सांगलें तें म्हाका बरें हें दिसता मातशें माझे नाव देवयानी वासुदेव नायक हांवें हांगासर माझ्या माडाचे जाळफळणीची आणि निरपणसाची झाडां लायिल्ली ते आंब्याचे झाड मोठे पडले आणि माझी मोडली धाकटे माड असले माडयो असले 2500 ते मोडले सगळ्यो नाका रे येता हांव नागेश नायक गांवकार जेन्ना हें वादळ जालें सारकें 5 सुमार वादळ जालें आनी जो वारो आनी पावस येयलो तो सगळ्यांक हांगा इल्ले म्हणजे सगळ्या आमच्या मया गांवांत इतको तडाको बसलो असो आमी पावस आनी वारो केन्नाच पळोवंक ना आनी एक बरें आमच्या कोणाकूच गांवांतले तेन्ना देवीचो मंगळार आसलो त्या कारणान लागून कोणाकूच एकल्याक एक कसलेच दुखापत जावंक ना हें आमी देवा कडेन मागता आनी सरकारान हेचेर जाग घेवचें कित्याक ही आमची कोस्टडेन जागा कोस्टडेन सगळ्यांची बागायदार आहा आनी आमकां तर खंयच्या ऑफिसान गेले गव्हर्मेंट ऑफिसान गेले जाल्यार ते कायदेशीर मागता ही आमच्या आज्या पणज्यांनी कसून दवरलेली जमीन तेचेर आमी माड घातल्या माडयो घातल्या परत आंब्याची झाडां आहा परत पणसाची म्हण माडाची ही झाडां आहा तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता ही आमी आमकां तेची तरी लुकसाण भरपाई दिवची कित्याक तर आमच्या कडेन तूं फाल्यां म्हणटलें कितें तुजें कायदेशीर हाड आमची पणज्यांची आजे पणज्याची आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा लागलेले आहा हांगा आनी आमच्या कडेन कांय ना तेन्ना आमी हांगा सरकाराक रिक्वेस्ट करता कितें आमकां जाता तितकें हेल्प करपाचें सबंद गांवांक आमच्या तडाखो बांदला